तुमकां टिकूर म्हळ्यार अशें फूल फ्रिडम दिल्लें आसा आनी पंचायतीचे आमगेले जे सरोज आसा ते सदांच एक ताका कांय उलयना ते चड पूण ताका अपेक्षा की वाड्याक कामां जावची आनीक तेगेल्यो कामां हळू ते केन्ना डिमांड करना जावं पंचायतींतल्यान व्हडली तेगे थारावन वचना ह्या वाड्याचेर पूण तेगेल्या गेल्ले दिसाक तेगे 2 GI कामां बी हांगा आयिल्ले आसा सो हे मे म्हयने पसून तीय कामां सुरवात करतले ते ह्या वेळाचेर हांव माननीय मंत्र्याक स्वागत करता त्याच बरोबर हांगा आयिल्ले आमचे जिल्हा पंचायतीचे मेंबर बाबाजी लोलयेकर आमची सरपंच बाय चारी त्याच बरोबर आशिल्ले सगळे मानेस्त चड वेळ उरना तुमच्या सगळ्यांचे आगस्ट वाड्या वयल्या सगळ्या लोकां कडच्यान तुमचें स्वागत करता आनीक मागता सरोजा कडेन ताणें मंत्र्याक पुष्पगुच्छ दिवचो त्याच बरोबर मागता आयच्या आगस्ट वाड्याच्या कामाच्या फाउंडेशन स्टोनाक आमचे मदीं आसात आमचे लाडके आमदार आनी गोंय सरकारांतले मंत्री माननीय डॉक्टर रमेश सर आमच्यो पंचायतीच्यो सरपंच निशाबाई माझी पयलीची टोटल टीम आनी नवनिर्वाचित पंच सदस्य आमगेले राजेशाली बायल आनी सगळे राजेशा बायल म्हळ्यार तेजा राजेशा बायल म्हळ्यार चड लागीं वता पूण एक खऱ्यांनी बरें दिसता सर सांगपाक लोलये पंचायत गेल्ल्या 2 टर्मा सावन अशी बांदून आसा तेजे पयलीं भुशणालय तशें बांदून आशिल्लें पूण अशी बांदून ना आनी सगळीं एकठांय रावन काम करतात आनी खंयचोय जो आमदार जो सरकार आसा ताका सपोर्ट करतात आनी आज म्हाका खऱ्यांनीच उमेद दिसता जेन्ना जिल्हा पंचायत हांव मेंबर जालो तेजे नंतर सुद्दां ह्या भुरग्यांनी ह्या पंचांनी एकदम अशें एकठांय रावले आनीक ना आमकां सरकाराडेन सराडेन वचपाक जाय आनी कामां करपाक जाय आनी हांव खरीच तोखणाय करता आज सराची कित्याक सरान काल दीसभर ज्या तरेन आमी फाउंडेशन स्टोन घातले जवळ जवळ 3 कडेन घातले आनी आतां जे जातले आयज जे 4 कडेन आसात आतां दुप्या मळ करून आयले ते उदरगतीच्या मळार आमी खंयच कमी ना तें सरान दाखोवन दिलें आमच्या पंचायतीक लास्ट इयराक जवळ जवळ म्हाका दिसता हांगा 37 crores हांगा आनी पैंगिणीक जे अंडरग्रावंड केबलिंग जालें तेजे नंतर आतां 6 कोटी 25 लाखांचे सुमार जे हॉटमिक्स जे रोड आसा हे न्ही मेन रोड न्ही भितर भितर बारीक बारीक ज्या पंचायतीन जावं बाकीचे PWDन रोड केल्ले ते जवळ जवळ 6-6.25 कोटी म्हूण तांकां वर्क ऑर्डर दिल्ली गेल्ली आसा आमगेल्या ब्युटिफिकेशनाक जो म्हाजो सामको मेजर आनी आमच्या मंडळाचो आसा तो लोलया ब्युटिफाय कशें जातलें ताका लागून जवळ जवळ 5 कोटी GSIDC सँक्शन जाल्ले आनी सरान म्हणलां आतां ह्या दिसान रोखडेंच ते टेंडर जातलें ही जायतीं कामां आसात आनी तेजे नंतर नांव घेवपा सारकी भरपूर कामां आसात हांव ह्या वेळार सराक आमच्या पंचायती वतीन मना काळजासान देव बरें करूं म्हणटा आनीक मागता तो पुष्पगुच्छ म्हाज्या हातीन दिवचो पडतो आनीक सराक हांव सांगूं सोदतां ह्या वेळार हें सगळें काम जाता आसतना तुमचो आदार आसात पूण तुमकां जो OST मेळ्ळा संतोष लोलयेकार ही कामां लावन येवन बसता म्हण तेजो सत्कार तुमी हो पुष्पगुच्छ दिवन करचो आनी इतलेंच मागता सरा कडेन आनी संतोष बाबाडेन ही जी फाटल्यान आमची पंचायतीची टीम बसला आयज तुमी ऑफिसरां आपयलात सगळ्यांक ती लावन घेयात आनी तांकां खंयच कमी पडून दिना 2027 आहा ते सगळे आमी एकठांय रावन सरा वांगडा रावतले सरा बरोबर रावतले इतलेंच सांगून हांव तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं स्पेशल कांय ना सगळ्यांक खबर आसा हांव खंयच्या फंक्शनाक वचना पूण हे म्हागेलें सामकें लागीं काळजा कडचें हें काम घरचें काम म्हण हांव मुद्दम हांगा आसा पूण सगळे पूर्ण आनी पूर्ण क्रेडीट सरा वता कित्याक सर ज्या पद्दतीन प्रत्येक हायेस्ट ऑफिसर चीफ मिनिस्टर ऑफिस जावं चीफ सेक्रेटरी ऑफिस जावं खंयच्याय मिनिस्ट्राले ऑफिस जावं हेजे सराचे लागींचे संबंद आसात आनी जेन्ना जेन्ना आमी खंयचें काम घेवन खंयच्याय मंत्र्या कडेन जो चीफ मिनिस्टरा कडेन वतात इवन दिल्ली दरबारात जेन्ना आमी वतात तेन्ना आमगेलें काम 1 मिनटाक म्हळ्यार चड वेळ विचार बसून जायना थंयच्याच हे अप्रूव जाता हेजो हांव साक्षीदार आसा म्हण खरेंच पूर्ण श्रेय हांव सराक दिता आनीक मागता ह्या वेळाचेर सरपंच उलयता आमचे मदीं आसात आमचे काणकोणचे लाडके आमदार आनी गोंय राज्याचे मंत्री डॉक्टर रमेश सबुरकर सर तशेंच आमची लोलये पंचायतीची सगळी टीम आनी आमची ZP अजय लोलयेकर सर तशेंच हांगा जमिल्ली सगळी गांवचे आनी पत्रकार
माजी सरपंच भूषण सर, पैंगीणचे पंच मेंबर, सांगपाक खूब बरें दिसता की आज आगसवाड्यार एक हें जाता, फावंडेशन स्टोन जाता. खरेंच आगसवाड्यार खूब कमी असले कार्यक्रम जातात आनी म्हाकाय बी खरें सदां दिसतालें की सुप्रिया भायल्या वॉर्डान कितें तरी अशे कार्यक्रम जावचे अशें हांव तिका सदांच फोर्स करतालें. सदांच सांगता तिका सदांच सांगता तिका आयडेंटिफाय कर कामां कितें आसा ती आनी घाल. आनी ती सदांच जशें संतोष साहेबान म्हणलें सदांच फाटी रावता. हांव तिका सदां म्हणटा तूं कित्याक फाटी रावता, घाल कामां घाल, जातलीं कशीं जाल्यार. तशें संतोष साहेबाकय अप्रोच करीत राव म्हणून कामां लागून, पूण ती आपली भशेन करता ना अशें न्ही. आनी आज हो दीस येयलो तशें हे लॉंग पेंडींग विशय हो जायते फावट म्हाका तेणीय बी म्हणलां की आमकां खूब त्रास जाता पावसाच्या दिसांनी, उदक सामकी घरां भरता आनी त्रास जाता म्हणून. पूण हेतूंक सरान लक्ष घालून हें काम घडोवन हाडलें म्हणून हांव सराक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. आनी अशींच आमची लोलये गांवांत काम जायत रावूं आनी सरान ती इनॉग्रेशन करीत रावूं अशें हांव सरान मागता आनी देव बरें करूं म्हणटा. कामाचो शुभारंभ करपाक जमला. हांव चड वेळ उलयचो ना कित्याक की आतांच अजय बाबान सांगलें की लोलये पंचायतीक कसो झपाट्यान डेव्हलपमेंट जाता तो सांगला. आतां फुडलीं 2 कामां ताणें सांगलीं. एक ब्युटिफिकेशन 5 कोटीची आनी दुसरें सादारणशें 6 कोटीचो सादारणसो रोड आमकां जावपाचो आसा. हांव आतांच सांगता की म्हाका दिसता आनी फुडलीं 4-5 कोटी खर्च केले जायत न्ही आनी लोलये पंचायतीन उरतलें अशें म्हाका दिसना. कळ्ळें तुका. हांव सचिन बाब, राजीव बाब सगळ्यां कडेन सांगपाक वचूं, तुमी सारके सोदा आनी एक 5 कोटीचें एस्टिमेट आमकां दियात. आमी करता 1 करपाचो, 2 करपाचो, ते कितें करपाचें तुमी प्लॅन करा. तुमी संतोष बाब घ्या आनी आमचो धनगर भाऊ तांकां म्हणून आपूण एकटोच हां कितें रे हें काम भरपूर आसता. म्हणजे तें हांव सांगता तुमकां. पण आमकां विकास हो जातलो. विकासा खातीर आज हें काम शुभारंभ करपा खातीर जरी कामे आयले, काम हांगची डिफिकल्टी समजून घेवन आसा न्ही. आज सुप्रिया बायचें व्हडलें काम जालें ना अशें म्हणटा न्ही. हांव सुप्रिया बायकच सांगता तूं एक कोट भराचें काम हाडा, आमी करया ती वार्डांतली. कळ्ळें गो. सरपंचाक फाटीबार नासता. हां करता मगे काय ना बारीक खंय हें आसता ती गरज आसा ती करा. हांव वेगळो विशय हांव घेता. तुमी आज सगळे जाण सुज्ञ लोक आसात. आमकां केवळ आनी केवळ डेव्हलपमेंट केलो म्हणून आमी सगळें जातलें अशें ना. आमकां हाजे फुडें मनशाचो डेव्हलपमेंट करपाचो गरज आसा. मनीस विचार कर, मनीस केंद्रबिंदू लक्षांत दवरलो आसता. तो सुखी समाधानी आसचो ह्या दृश्टीकोनार विचार करता. आनी ताजो एक भाग म्हणून जे आसा न्ही, म्हणजे कालच हांवें एक दिल्लीच्यान टीम आपयल्ली. दिल्लीच्यान टीम आपोवन जे आसा न्ही, कशा तरेन आमी रोजगार क्षमता आशिल्ले प्रकल्प करूं येता ह्या संदर्भांतल्या डिटेलिंग चर्चा जातली. सादारण आनीक 6 म्हयने वतले. मागीर सादारणचे फुडले 1 वर्सा, 2 वर्सां, 3 वर्सां, 5 वर्सां, 10 वर्सांचो रोडमॅप आसा न्ही तयार करता. हो एक पार्ट. दुसरो पार्ट जो आसा न्ही, आमी आज नोकरे संदर्भांत गेले आसत जर जायत न्ही, आमकां स्टाफ सिलेक्शन लागता. स्टाफ सिलेक्शनाचें एक परमनंट कोचिंग सेंटर काणकोणांत आमी सुरवात करता. म्हणजे स्टाफ सिलेक्शनाच्या प्रोसेसाक कशें वचपाक जाय कशें. आनी तातूंत पयलो आसा न्ही, फाल्यां 15 तारखेच्यान आसा न्ही, पुलीस भरती प्रशिक्षण केंद्र सुरू करता. पुलिसांक जे आसा न्ही ट्रेनींग जे आसा न्ही तांकां सकाळ मागीर सादारण 1 म्हयनो आनी फुडले कोर्स जे आसा न्ही CBT हाजे खातीर जे CBT खातीर तयार जावपाचे ते 3 म्हयन्याचे कोर्स आसता. मागीर 3 म्हयन्याचो कोर्स तांणी कंप्लीट करपाचो. आनी आतां ते स्टाफ सिलेक्शन दृश्टीकोनांतल्यान तांणी ज्या पोस्टाक तो एप्लाय करूंक सोदता, म्हणजे तो GPSC एप्लाय करूंक शकता, तो आनी सकयली पोस्टां एप्लाय करूंक शकता, आनी कितें क्लरिकल पोस्टां एप्लाय करूंक शकता. त्या बेजाचेर तांणी तांकां कोचिंग दिवपाचें. ताका सिलेबस जो आसा तो आमी परफेक्ट करता. तातूंत एक तो पार्ट म्हणजे जास्तीत जास्त आमच्या प्रयत्नांतल्यान ह्या सगळ्या प्रयत्नांतल्यान काणकोणच्या तरुणांक नोकऱ्यो सरकारी कश्यो मेळपाक येता हाजें एक आमी परमनंट संदर्भांत विचार करता. आतां पुलीस भरती सुद्दां जाता न्ही, पुलीस भरतीक आमी आमचो नंबर कसो वाडचो त्या दृश्टीन विचार करता. आनी फुडलो जो पार्ट आसा, वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसा न्ही, एग्रो बेज आसले, ट्युरिजम बेज आसले, बाकी हे सगळे प्रोजेक्ट आसा न्ही हाडून जे आसा न्ही, आमकां किमान ज्यो नोकऱ्यो किंवा ज्या हाचेर आमी आज सगळ्यांत पयलीं आसा न्ही मे म्हयन्याचे 1 तारखेच्यान न्ही
आमच्या ज्यो कुणबी साडी आमी तयार करतात ताजेर हँडलुमाचे परमनंट सेंटर म्हणजे ती केवळ एक न्ही अशी कितलीशीच सेंटर आमी सुरू करपाक जाय. म्हणजे 1 वर्स पर्यंत जे आसा न्ही ताका ट्रेनिंग आनी तांकां स्टायपेंड म्हणजे एक 15,000 10-15,000 तांकां पगार म्हयन्याक ताका पगार मेळटलो आनी तो ट्रेन जातलो आनी फुडें ताका ताणें आपल्या घरान जे आसा ताणें एक मशीन घेवन तो सुरू करपाक येता आनी तातूंत ट्रायफेड किंवा बाकी संस्था कडेन आमचे एक सर्टन हें आसतलें ताजे कडेन ते दिवंक शकता. अशा प्रकारचे गजाली करपाक शकता आनी बाकीच्यो गजाली संदर्भांतल्यो लोणचें पापड जे मेजर हें आसा हे कितें करप हांगा रिसोर्सीस कितें आसा आनी कितें करणे शक्य आसा ह्या विशयाचेर सुरू जातलें. आनी त्यामुळे म्हाका सगळ्यां कडेन मागता आमी पंच सरपंच आमी सगळ्यांनी सज्ज रावपाची गरज आसा म्हणजे आमच्या लोकांक प्रशिक्षीत करपाची गरज आसा. आमचो एकही मनीस आसा न्ही असो भुको निराश हताश आसचो न्ही ह्या करपाक गरज आसा. आनी त्यामुळे हे सगळे प्रयत्न करता जर जायत ती जनतेची साथ लोकांची साथ आसा न्ही की टॅलंटेड लोक आसा न्ही तांची साथ तितलीच महत्वाची आनी प्रेसाची साथ तितली महत्वाची कारण तो प्रेसा माध्यमांतल्यान तो विशय आज हांव कितें उलयता तें लोकां कडेन पावोवपाचे माध्यमांतल्यान प्रयत्न सगळे करता. त्यामुळे सगळ्यांचेच म्हत्व तितलेंच आसा. आमी सगळे जाण जे आसा ह्या सगळ्या प्रयत्नाक लागुया. विकासा बाबतींत आमी काणकोणाक खंयच कमी पडचे ना. म्हाका दिसता सांगपाक आनंद दिसता की शेवटच्या टप्प्याक आमकां लक्षांक आयलें म्हणजे शेवटचे टप्प्याक मार्च बजेट जेन्ना सोंपता आमकां लक्षांक आयलें की अरे बाबा आमगे 30 कोटी कमी पडटा ती गजाल लक्षांक आयली आनी त्या आमी नॉर्मल जातले अशें म्हणटा आमी पयशे चड वापरले आसा त्यामुळे ग्रीन आनी रेड न्ही आमी रेडाक पडले म्हणजे आमचे पयशे आतां ते आतां फुडल्यान बी फायली वचना आनी तातूंत लक्षांक आयलें परत सांगलें सीएमान सांगलें की आमी अशी गजाल घडली आसा आमची फायल हें जायना आनी आमचे येदोळ म्हणटा मतदारसंघ आसा आनी ताणें वेळ केन्नासतना आसा न्ही 30 कोटीचें आमी अलॉटमेंट आमकां त्या क्षणां दिलें आनी आमी ते प्रोसेस करून जे आसा अवघ्या 8 ते 10 दिसां भितर आसा न्ही हे सगळे पयशे आज जे आमी फावंडेशन घालतले आसा न्ही ते 8 दिसांची प्रक्रिया ही 8 दिसांची प्रक्रिया पूर्ण केली आनी त्या प्रक्रियेक जे आसा न्ही तसो आज तुवें संतोषबाब हें दिलें पळय बुके दिलें पळय आसा न्ही ताका खरें हें आसा वर्थ आसता म्हणजे ताणें त्या स्पिडीन ताणें गेलें म्हणजे एखाद्या मंत्र्याक किंवा एखाद्या दिसले ते वचून ते टेबल टू टेबल वचून सायन करून हाडपाची तयारी आसता आनी ती ताणें केली म्हणून तो कौतुकास पात्र आसाच तो आसा आनी अशाच झपाट्यान आमी काम करुया आनी खंय आमच्या मतदारसंघाचो विकास करुया आनी तुमी जशा तरेन साथ दितात तशा तरेन साथ दियत रावत आनी आतां सांगलें तशें म्हणजे बाब मातशें लक्ष घालून जे आसा आनी 5 कोटी आनी ताजे वयर जाय रे ताणी म्हणलें की अरे हांगा कोण ना सगळे मडगांव आसता म्हण पूण एक लक्षांत धरात की घार जरी कितली वयर उरली तरी तिगे लक्ष पिलां कडेनूच उरता आनी आमगेले सगळे जे मडगांवकार आहात तांगे सगळे लक्ष आगासवाड्याचेर आहा. हांगचे जरी मेजॉरिटी लोक आगासवाड्याचेर आसा म्हळ्यार आगासवाडो समृद्ध हांगचे चडांत चड लोक सुशिक्षीत आनी सुसंस्कृत जावन ते कामां लागून थंय पयस गेल्ले आहात पूण तांगे सगळ्या लक्षांक आहा. सो ह्या वार्डाचें जर डेव्हलपमेंट करपाचें जेन्ना तुमी मनार घेतलें आनी संतोशान जेन्ना तें लावन धरलें तेन्ना तें जातलें निश्चित आनी ताका लागून हें काम जावपाक पडलां. आजूच जवळ जवळ 6-7 कोटींची कामां जाल्लीं आहात. भाजपा सरकारचें हांव अभिनंदनूय करतां आनी तवडकर सराचें अभिनंदन करतां की तांणी तें काम लावन दवन आमचे मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान तांकां हो अलॉटमेंट दिलो फायनान्शियल सो तांचें अभिनंदना ते पात्र आहात. भाजप सरकार अभिनंदना पात्र आहा. आमी सगळे जाण म्हणटा की सरकारा कडेन पयशे ना पूण हो डेव्हलपमेंट पळयता आनी जी काम चलता तें पळयल्यार सरकारा कडेन पयशांचो कांय तुटवडो ना. सो फुडलें आनी एक टर्म सुद्दां सरकार तें येवपाक शकता आनी सगळ्यांनी रावपाक जाय हो म्हजो तुमचे कडेन सगळ्या कडेन कळकळीची विनंती. त्याच बरोबर आमचो झेडपी तागेल्या फर्स्ट मिटिंगे हांव आहा तो झेडपी जाल्ल्याक सो ताचें चडांत चड हांव अभिनंदनूय करतां झेडपी जाल म्हण आनी देव बरें कर म्हणटा आमगे ह्या आगासवाड्यार ताणें पांय लायला म्हण पूण सगळ्यात सगळे हे बिझनेसमॅन हे सगळे जरी पंच बिंच उरले तरी ते काम काडून हांगा आयले किंवा डेव्हलपमेंटा फाटल्यान ते आसा हें कळटा हाजे वयल्यान. लोलये पंचायती डेव्हलपमेंट तांकां जाय म्हळ्यार ते आपल्या काम बी सगळे धंदो सोडून सुद्दां ते ज्या जाग्यार डेव्हलपमेंट आहा थंय ते लोलये पंचायतीचे पंच आहात. आतां सरांनी तांची तोखणाय केल्ली आहा. लोलये पंचायती जेन्ना डेव्हलपमेंटाचो जो ब्युटिफिकेशनाचें काम जातलें जाल्यार तें एक अफलातून जातलें आनी तें ह्या टर्मा भितर जर जालें जाल्यार दुदां साखर सो ही सगळीं कामी तुमी करतलीं आनी हें काम करपा खातीर तुमकां पूर्ण तरेन सहकार्य आनी पाठबळ आमगेलें आसतलें हें तुमकां आश्वासन दिता.